आसगाव घर जमीनदोस्त प्रकरणातली मुखेल आरोपी पूजा शर्मा हांचो अटकपूर्व जामीन कोर्टान मंजूर केल्लो। मात आज सोमारा 22 जुलयाक तांकां क्रायम ब्रांच इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसरा समोर हजर रावपाची अट कोर्टान घाल्ली। तशेंच तांणी आपलो पासपोर्ट सरेंडर करचो अशी ताकीद तांकां दिल्ली। जर तांकां अटक करची पडली जाल्यार 50,000च्या पर्सनल बॉन्डाचेर तांकां सोडटले अशें कोर्टान सांगिल्लें। त्या प्रमाण आज पूजा शर्मा शेवटाक गोंयांत पावली। मात ह्या प्रकरणा संबंधान कितेंच उलोवपाक तांणी ना म्हणलें। क्रायम ब्रांचाच्या वतीन सुमार 4 वरां तांची चौकशी जाली आनी उपरांत तांकां सोडलें। मात तांकां परत चौकशीक आपोवपाची शक्यता आसा अशी म्हायती सुत्रांनी दिल्या। आसगांव डिमॉलिशन केसीन आज पूजा शर्माक इंटरोगेशनाक क्रायम ब्रांचान रायबंद्रा हांगा आपयले आनी 4 वरां तिका इंटरोगेशन केल्या उपरांत तिका आतां रिलीज केलें आनी परत सुत्रांक सांगता की परत एकदां ताका परते आपोवपाची शक्यता आसा क्रायम ब्रांचार। अशेंच अपडेट आमी तुका घेवन येतले। पळयत रावात इन गोवा।